गोंयच्या सीमा बंद करात. अरे बंद करात, बंद करात. गोंयच्या सीमा बंद करात. अरे बंद करा, बंद करात. गोंयच्या सीमा बंद करात. अरे बंद करात, बंद करात. गोंयच्या सीमा बंद करात. बंद करात, बंद करात. गोंयच्या सीमा बंद करात. बंद करात, बंद करात. गोंयच्या सीमा बंद करात. गोंयांत कोवीड दुयेंती वाडत आसात. गोंय सरकाराक मात गोंयांतल्या लोकांची भलायकी साल्वार करपाक अपेस आयलां. आयज मेरेन गोंयांत जे कोवीड दुयेंती मेळ्ळ्यात तितले पुरो, आनीक वाडोवचे न्ही म्हूण गोंय सरकारान आतां तरी गोंय राज्याच्यो शिमा बंद करचे अशी मागणी गोंय प्रदेश काँग्रेसीन केल्या. गोंय सरकाराक न्हिदेंतल्यान जागो करपाक गोंय प्रदेश काँग्रेसीन आदलो आमदार आग्नेल फेर्नांडीसाच्या मुखेलपणा सकयल पत्रादेवी चॅकपोस्टाचेर आंदोलन केलें. जो मेरेन गोंय सरकार गोंयच्यो शिमा बंद करिना तो मेरेन काँग्रेसीचें आंदोलन चालूच दवरपाचें काँग्रेसीन थारायलां. सरकार कांयच करचो ना. आयज आमी पळयता वाड्या वाड्यार, गांवां गांवान, पंचायत वाठारांत स्वताहून लोक लॉकडावन करतात. आमी गोंयच्या लोकांक उलो मारतात की तुमची काळजी स्वता तुमीच घेवची पडटली. हें सरकार तुमची काळजी घेवपाक ना, ते स्वताची काळजी घेवपाक आसा. गोंयकारांनी तुमची काळजी तुमी घेयात, आमचें जिवीत आमी सांबाळुया. ज्या सरकारान जबाबदारी जाता ज्या सरकाराची, तें सरकार आयज सपशेल फेल जाल्लें आसा. तेन्ना गोंयकारांक वागणी की सगळे नियम जे आसात ते पाळत, तेंचें पालन करात, तुमची जतनाय घेयात, आमचो जील सारवा करुया. आमी हांगा निदर्शनां करतले, आमी हांगा निदर्शनां करतले गोंयकारां खातीर, गोंयच्या फुडारा खातीर आनी गोंयान रावपी जे लोक आसात त्या लोकां खातीर. लोकल ट्रान्समिशन, कम्युनिटी ट्रान्समिशन अशें म्हणून लोकांक फटयता. आयज आमचे टेस्टिंग जावंक जाय आसलें. आमचे टेस्टिंग किट्सां आयज उत्तर प्रदेशाक पावलेलीं आसा. आमी कितलेच सगल्याशीन गेले लॉकडावन करूं म्हणून. हे म्हणटा लोकल ट्रान्समिशन वास्को सावन चिंबेल पावला, चिंबेल सावन आल्दोना, आल्दोना सावन हांगा. हें लोकल ट्रान्समिशन जावंक जायना. This must be community transmission. लोकांक फटोवन फटोवन सरकार आमकां सगल्या गोंयकारांक जिते मारून उडयतलो. आमची सिंपल हें आसा की बॉर्डरी चॅक करा तुमी, तुमीच पळया, बेश्टो व्हिडियो तुमचो घुंवडावन पळया. थिंगा कितले ट्रक येता पळय ते, तांकां कोणाक येना, क्वॉरंटायन कोणाकूच करिना, बॉर्डर तर बंद करिना. हें कम्युनिटी ट्रान्समिशन जावन अद्दें गोंय मरोन वयतलें आनी हेका सरकार जबाबदारी आसतलो. जे आमगे पळय तांकां पळय मागणी करीत आयिल्ले ते तुमकां दाखयता हांव. हे आमी चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी केल्ली ज्यो ज्यो मागणी आसल्यो आमगेल्यो, ज्या ज्या जाग्यार पळय कोरोना व्हायरस जो जो जाला, सगळो स्प्रेड जाला, त्या जाग्यार लॉकडावन करपाचें आसलें सांगलें. मागीर सेकंड आमी सांगलें, ज्यो ज्यो गेटी आसा आमच्यो गोंयच्यो चारो वाटेन, त्यो सगळ्यो तेमकां आमी सील करपाक सांगल्ल्यो आनी फक्त जे गोंयकार आहा तांकां एलाव करपाक लायिल्ल्यो. आनी तें तेमचें अजून आमकां कांय पर्याय हें दिलां, तेजेर रिप्लाय दिला. तेजेर आमी सांगलें तांकां, ज्या ज्या जाग्यार पळय आमच्यो गेटी आसात चारो बॉर्डरीचेर, थंय आमी तांकां ओपीडी सेंटर ओपन करपाक लायलें, जेणे करून जो बी कोण येता पळय भितर, तुमी तांकां घेतल्यार ताका प्रॉपर टेस्ट करून भितर घेवचें म्हण. तें ते पसून आजून केलां. आमी मागणी मागणी करून थकला तेमकां आनी आतां आमकां कळना तेंचे कशें करून म्हणजे हे प्रस्न तेंचे फुड्यान दवरप आनी तेंचे फुड्यान सोडोवन घेवप आजून आमकां कळना. ताका लागून आज आमकां परिस्थिती इतली वायट जाल्ली आसा जी गोंयची, तुमकां खबर आसा चित्र कशें चेंज जायत वचत जायत आसा. आनी हेजे मुखार म्हाका दिसना हे जर अशीच निश्काळजीपणान आमी सगळे वेव्हार चालू दवरलो तर गोंयची स्थिती कितें जायत म्हाका कळना. आनी फाल्यां समज हें प्रकरण वाडल्यार आमच्यान जे सांबाळपा सारकें आमचे कडेन अजून पर्यंत इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. तेन्ना अजून परत आमी तांकां मागणी करतात, ह्या आमच्या मागणीचेर आमी विचार करचो म्हण. की सरकार म्हणटा लॉकडावन केल्यार आर्थीक परिस्थिती जी आमची खाला वयतली, लोकांचे काम धंदे आहा ते बंद जातले. तेन्ना म्हाका सरकारा म्हजे पयलो प्रश्न आसा की हो काम धंदे पळय जे म्हणटा सरकार, हे काम धंदे सरकाराचे, आमदारांचे, मंत्र्यांचे काय सामान्य मनशांचे, हें सरकारान आमकां सांगपाक जाय की खरेंच आम आदमीचे काम धंदे बंद पडटात काय हे मंत्री आमदारांचे जे वेवसाय आसात वास्को सारक्या वाठारांत तेंचे जे चलता वेवसाय ते बंद पडटात. दुसरो प्रश्न असो आसा की प्रत्येक गांवान आनीक मुन्सिपाल्टीच्या गांवान आपूण जावन सगळे बंद करतात. लोक मागतात, वास्को मागता, मुरगांव वास्को मतदारसंघ मागता, मुरगांव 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 गोवा मतदारसंघ मागता की लॉकडावन करचें म्हणून, पूण सरकार लॉकडावन करना. तशेंच तुमी मोली पळयलें, मोली पंचायतीन आपूण जावन बंद केलें, काणकोण नगरपालिकेन आपूण जावन बंद केलें, पणजे नगरपालिकेन आपूण जावन बंद केलें. तेन्ना मात दुसरे पॉयंट सरकाराक विचारपाक जाय, सरकार व्हडलो काय जनता व्हडली, हे सरकारान उत्तर दिवपाक जाय. कारण सरकार निर्णय घेता पूण जनताक जाय तशें घेवपाक जाय काय सरकाराक जाय तशें घेवपाक जाय. म्हणजे 40 आमदारांक जाय तशें निर्णय घेवपाक जाय काय अख्ख्या आमच्या जे गोंयचे जे मतदार आसात, जे आमचे जनता आसा तेंचे घेवपाक जाय. तिसरी पॉयंट सरकारान म्हाका विचारपाक जाय की आमी झिरोचेर आशिल्ले, ग्रीन म्हणटाले आमी, आयज आमी रेड झोना पावल्या. डिक्लेअर करूं ना इतलेंच फरक आहा की आमकां पेपराचेर रेड झोन म्हूण दिसना, पूण रेड झोना आमी पावल्या. जर आमची लोकसंख्या पळयली जाल्यार आमी रेड झोना पावल्या. कळ्ळें तुका? तेन्ना सांगपाक सोदता की ह्या सरकारा कडेन जे आमचे दिसान दीस जे कोरोनाचे पॉझिटिव्ह जे वाडत आसा, तेंची वेवस्था करपाक सरकारा कडेन यंत्रणा आसा काय ना, हो प्रश्न आसा. जेन्ना हाता भायर गेलें तेन्ना मागीर आमी सगळे माथ्यार हात दवरपाचो प्रश्न येतलो. तेन्ना ह्या तीन प्रश्नांचो सरकारान म्हाका उत्तर दिवपाची गरज आसा आनी सरकारान मागता की ह्या तीन प्रश्नांक सरकारान उत्तर दिवचें. आनी जे पळय हांगा ज्यो बाउंड्री आमच्या गोंयच्यान येतात, आमी ड्रायव्हरांक विचारतात केन्ना, बाबा तुमी कितें चॅकींग केलां? ते म्हणटा की आयज आयज एक केन्ना केन्ना करता आमकां, केन्ना केन्ना करना आमकां. हो एक प्रश्न आसा, हो प्रश्न सगळ्यांक खबर आसा. तर सरकारान हेजें गंभीर घेवपाचें. ह्या सरकाराचो सध्या निशेध करता. जे धोरण तेंच्यांनी सध्या आत्मसात केलां तें स्वताच्या फायद्याचें धोरण, लोकांचे पॉयंट ऑफ व्यू दवरून धोरण तेंचें आत्मसात करूंक ना. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना तुमी पळयत जाल्यार जेन्ना आमच्या गोंयांत 6 केसी जाल्ले तेन्ना आमी खूब भिल्लेले, आमी म्हणजे सरकार, लॉकडावन, सगळें लॉकडावन. आनी आयज 400 पावला आनी सगळें ओपन करता. म्हणजे जेन्ना भिवंक जाय तेन्ना सरकार भिना. ह्या सरकाराच्या प्रयत्नाक लागून आमी ग्रीन झोनान येवनाशिल्ले. हे गोंयकारान शिस्त बाळगिल्ली म्हणून आमी ग्रीन झोनान आयिल्ले. आनी आज जर ग्रीन झोनांतल्यान जर आमी रेड झोनान जर वता आसत, हेका सरकार जबाबदार आसतलो. हेतून लोकांची कांयच मिस्टेक ना. कित्याक वास्को आमी पळयता जेन्ना इतके मोठ्या प्रमाणान थंय व्हायरस स्प्रेड जाला, सरकार आनी आमचो मुख्यमंत्री ते कम्युनिटी ट्रान्समिशन काय लोकल ट्रान्समिशन हे उतरांचो खेळ सगळो चल्ला. मागीर जालें तें जालें, पूण तेतून तो ते म्हणटा तो लोकल ट्रान्समिशन. इतके आज अशी परिस्थिती आयिल्ली आसा की आज गोंयकारांचो मुख्यमंत्र्या वयलो आनी ह्या सरकारा वयलो एकंदरीत विश्वास उठून पडला. आनी आज ह्यो बाकीच्यो जर आयज विलेजीस जो स्वताहून ज्यो लॉकडावन ज्यो जाल्ल्यो आसा त्यो जर पळयत, ह्यो भाजप प्रणीत मतदारसंघातले हे पंचायती आनी वाठार आज चिमला, चिमला सारकेल्ले चिमला आज येदे व्हडले जावन पसून आज सरकार खंय सिरियस दिसना. वास्को येदे मोठ्या प्रमाणात जालें, वास्को डेली केस मेळत, वास्कोच्यान मांगोर हिलांतल्यान आज बायणा पावल्यो, आज शांतीनगर एरियेन पावल्यो, तरी आज सरकाराचे कांयच थंय स्टेप्स ना. कित्याक सरकाराक अशा परिस्थितीन लोकांच्या जिवा परस जे थंय कोल ट्रान्सपोर्टेशन चल्लां, जो अदानीचो जो कोल थंय ट्रान्सपोर्ट जाता आनी शिपमेंट जाता, तें आज सरकाराक चड म्हत्वाचें आज दिसता. आज एकंदरीत जें सगळें कितें चल्लां तें पळयत, ह्यो बॉर्डर ज्यो आमच्यो ओपन आसा, कोणाकूय ओपन आसा. जो ट्रक ड्रायव्हर जो भितर येता, बाकीचो कोण आयल्यार ताका 14 दीस तुमी क्वॉरंटायन करून दवरता. ट्रक ड्रायव्हर येता म्हाल घेवन, सगळ्याक तो म्हाल घालता, 2 दिसांनी तो चल्लो. तो खंय भोंवता, कोणाक मेळटा, खंयच्या हॉटेलान वता, इवन बरें नाशिल्ल्याक म्हण दोतोरां पसून थंय ते वचून मेळटा डिस्पेन्सरीन, तो थंयच्यान आनी ट्रान्समिशन जावपाक शकता. सो हेजेर सरकार आज कुड्डो जाला, भेड्डो जाला. सरकाराक कितें चल्लां तें दिसना आनी कोण कितें सांगता तेंय आयकपाक येना. अशी आज सरकाराची परिस्थिती जाल्ली आसा.